हालेलुया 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 भरोसो तुझो भावार्थ आज वाडय भरोसो जेजूच्या देवावर आज भावार्थान कितें मागताय तो जेजू तुका फावो करतलो हालेलुया कित्याक ताच्या किरणान भलायकी आसा ताच्या किरणान ताच्या किरणान ताच्या किरणान भलायकीचो दोनी हात आमी वयर उबारया जो 42 वर्स 2 आयसाया साम्स वडातळा म्हणया आमी तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दारांची पूड करतलो आणि लोकडाचे आडमे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरवी आणि लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांव सर्वेस्पर म्हण तुका कळीस जातले तुका नावान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खैताव येता म्हजो आधार सर्वेस्पराताव येता म्हजो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संसार तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो भायर भितर सरताना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 सगळे एकत्र सगळे 10 पटी म्हणया तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय जाणेकले म्हज्या मोगाच्यान उबा रावया नाजाल्यार धीमी घालया तांकता जाल्यार धीमी घालया नाजाल्यार थंयच उबा रावा सगळे तांकता धीमी घालया नाजाल्यार थंयच उबा रावा दोनी हात वयर उबारया त्याचे जो स्वागत करा सगळे जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 विश्वासान म्हणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही वडा तळा तुम्ही म्हणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा दोन्ही हात आमचे जोडया दोळे आमचे धांपया तकली आमची येवकरी सांद्या जेजूच्या मुखार भागोवया आणि म्हणया वळा प्रत्येक तरा म्हणया ओ साक्रामेंट मोस्ट होली म्हणून 3 पटी म्हणया ओ साक्रामेंट मोस्ट होली ओ साक्रामेंट डिवाइन all praise and all thanksgiving the every moment time o sacrament most holy o sacrament divine all praise and all thanksgiving the every moment time o sacrament most holy o sacrament divine all praise and all thanksgiving the every moment time प्रत्येक तरा पवित्र साक्रामेंत असल्या जेजू मुखार आमकां समेत समर्पण दिवया जॉन चॅप्टर 1 वर्स 48 नातानएला जेजू म्हणटा की तुका हांवें पळयला म्हज्या मोगाच्यान ह्या स्वदे जायती बरें तुमी हजर आसा हजारो भाव भयणी आमच्या काळजांत असले जावं म्हज्या काळजांत म्हज्या घोवाक कळीत ना बायले कळीत ना कोणाक कळीत ना जेजू कळीत आसा जेजू कळीत आसा आज कितें डिझायर घेवन येयले तुझे जेजू कळीत आसा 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 तू खंय आसाय तळ्यात तुका गळयत आसाय की कष्ट भोगता आसाय की आज रिणार आसा की सगळ्यां तुका सोडला की तुझे जेजू कळीत आसा तुझे जेजू कळीत आसा तुझे काळीज आज जेजू दिताय की तुझे काळीज जेजू दिताय की तुझे दुखेस्त काळीज तुझे घायल्ले काळीज तुझे फापसल्ले काळीज
तू कष्टाले काळीस आज जेजू दिताय गे आज दोळे दाम जेजू मुखार दोन्ही हात तुझे वयर बाळ जेजू मोगाळा जेजू आराधन करयावळा मोगाळा जेजू स्तुती करयावळा कित्याक तू सगळं करू शकते तू कांयच असाध्य नाही तुका कांयच असाध्य नाही कांयच असाध्य नाही आज देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या बंदकणीच्या पदवेता तू आज सोडोंक शकताय या पावरफुल एडोरेशन म्हज्या मोगाचेर हांगा कोण हिलर नाही ओन्ली जेजू हिलर जावन आसा उठाच्या रुपांत तो आमच्या मदीं आयला ताका वयर मारा ताचें नांव उचारा ताका आराधन करा ताका स्तुती करा ताका वाखाणा ताका दिरवासया ताका होगोसया ताचें नांव वयर मारया ताचें नांव उसारया ताचें नांव उसारया काळजाचो आराधन करया आराधन करता सदाभक्त आमच्या मदीं आसा मोरी माय आमच्या मदीं आसा जेजू खंय आसा सर्ग त्या सुवातेर आसा काळजांतल्यान विश्वासान भवाडटा ते जेजू आराधन करया आनी म्हणया वळा सगळे तोंड उक्त्यान जेजू आराधन करया वळा जेजू मोगाळा जितले तू आराधन करताय तितल्या दैवी सत्य तू भरते असे आवळा परतून म्हणा आवळा एक समज एक कुटुंब एक फर्जा जेजू आराधन करी आवळा तुझ्या ओंठांत तो स्तुती आशोवन आसा तुझ्या काळजाच्या आराधन तो तयार आसा आवळा वडा तळा म्हणया आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन सगळे आराधन करते रवा आराधन करते रवा सगळे एक कुटुंब जाऊन तो जेजू आराधन करूया आम्ही त्या जेजूचे भुरगे आम्ही त्या जेजूचे भुरगे आम्ही त्या जेजूचे भुरगे जाऊन आसा जेजू दयाळा काळजांत रडोन सांगता जेजू तुझ्या तुटल्ल्या काळीजता जेजू घेऊन सांग्या वळार तुझे आस्था जिवीत जेजू घे आनी सांग्या वळार तुझ्या कुटुंब त्या जेजू कुमार आनी सांग्या वळार तुझ्या पुताक जेजू मग रुबार तुझ्या धुवेक जेजू मग रुबार तुझ्या नात्रांक जेजू मग रुबार आनी सांग्या वळार हार जाता तो जेजू बोला मार्या वळार खुरपे सागोरा आराधन खुरपे सागोरा आराधन ये सडवंतरा तुका आम्ही आराधन करते आसा तुका आराधन सुम्या ये सडवंतरा तुका आम्ही आराधन करते आसा ये सडवंतरा आज म्हाका सोडय सुटका लाभय तुझ्या दैवी सत्यान म्हाका भर जेजू जणेकले येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार आमी उबा रावया वळा जणेकले येवकरिस्तांतल्या जेजू मुखार उबा रावया आमचे हात आमी उक्ते दवरया दैवी सगळ्यात आमची जिवितां वळोवन दिया वळा हजारो भाव भयणी या ऑनलायनीर आराधना तुम्ही भाग घेवन आसा त्या वळा तशेंच हजारो भाव भयणी या आल्तारी भोंवरी आमी जमल्या एक कुटुंब एक देवपर्सा जावन त्या जेजू आराधना करता आसतना दैवी सगळ्यात आम्हा सर्वांची जिवितां वळोवन येता आसा वळा
ताच्या किरणान भलाकी आसा ताच्या किरणान भलाकी आसा ताच्या किरणान भलाकी आसा ताच्या किरणान भलाकी आसा येवकरिस्ता तो दैवी सकत जिवित वळोन येता आसा आवळा आस्य काळीस त्या जेजूक दी आवळा त्या जेजूक समर्पित करी आवळा एकडे आमचे दोळे दापया जांफरो म्हज्या मोगाच्या मेस्का जाल्या आमी कष्ट ते आसा आमी दुखा कळोन ह्या सुवातेर आयले आवायचे दिसा डॉक्टरान होप सोडला म्हज्या मोगाचे न्हू कष्टा वयर कष्ट जिवितान जायत वरते आसा ती दैवी सकत आमच्या जिवितान वळोन येता आसा वळा थोडो वेळ तुकाच तूं खाली करया वळा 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 जेसू तूं मोगाळ जावन आसा जेसू म्हजे सगळे कष्ट वकळीत आसा जेसू नातानएल म्हणा नातानएल हांवें तुका पळयला हांवें तुका पळयला हांवें तुका पळयला आमचे कष्ट पळयते आसा जेसू आमचे अस्कत काय तूं पळोवन आसा जेसू आज आमी जिवितार मोगाचे उणेपण आसा आमच्या म्हणल्या व्यक्तीन आमकां सोडला जेसू जाल्यार तूं म्हजो आदार जावन आसाय तूं म्हजो आसरो जावन आसाय जाता जाल्यार दोनी हात परतून वयर उबारया आनी काळ जाता म्हणे जेसू मोगाळा म्हणून ते जेसू आराधन करया आनी स्तुती करया वळा ते जेसू वंद्या वळा काळ जाता म्हणया वळा वडा तळ्यान जेसू मोगाळा मोगाळा आराधन तुका जेसू मोगाळा तू सगळें करूं शकताय सुम्या तुका साध्य व्हडलें कितें आसना तू सगळें करूं शकताय सुम्या तू सगळें करूं शकताय सुम्या जेसू मोगाळा सगळे तोंड उक्तेगान म्हणा त्या जेसू आराधन करा आराधन करा आराधन करा येवकरिस्तांत जेसू आराधन करा तो उंडाचेर खरोच आमच्या मध्ये हजर आसा आराधन तुका म्हणा जेसू दयाळा जेसू दयाळा आराधन जितले तू आराधन करते तितले सगळं तू अनुभव करते जेजूची आम्ही संसार आराधन केला पैशाक प्रेस्कायक वाईट सवयक मोबायलाक भेंगाट सगळे आराधन केला जावप्रो याका निसा देव आराधन करया वेळा सगळे मिळून जेजू दयाळा तोंड उक्तेगान वडा आराधन करा तुझ्या पिढ्याक नाही तुझ्या कष्टाक नाही तुझ्या अस्कात काय नाही जेसू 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 काळजा तो सांगते राव्या वेळा देवसराक अधिकार ना देवसराक अधिकार ना देवसराक अधिकार ना देवसराक अधिकार ना तुझ्या कुडीर खंयच्या पदव्याक अधिकार ना वेळा आराधन गुरपे सागोरा आराधन गुरपे सागोरा आराधन तुका एकलाकच जेसू ये सडवंतरा सोडय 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 ये सडवंतरा ये सडवंतरा आराधन ये सडवंतरा आराधन ये सडवंतरा म्हाका सोडय सुम्या सोडय जेसू ये सडवंतरा म्हाका सोडय जेसू सोडय तुझ्या पवित्र आत्म्या भर जेसू सुराय सुराय धन्याचो धनी सडवंता जीवदातर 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 जिविताचो धनी जावन आसाय आराधन
ये सर्वंदरा ये सर्वंदरा आराधन तुका ये सर्वंदरा ये सर्व सांग उसार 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 परतो निबळे उत्साह निकन म्हणावळा Hallelujah, hallelujah, we worship the Lord, hallelujah, glory, hallelujah, podve, tuka mahima vakani Jesu, hallelujah, we worship the Lord, hallelujah, Strabantara Maria Ramakrantala, Shantare, we worship the Lord, hallelujah. Podvi, मुझे जेजू सर पदवी असा, मुझे जेजू सर पदवी असा, बापा सर पदवी जेजूच्या हातात दिला, तुला पदवी जेजू, महिमा जेजू, वांगणी जेजू, भोगलाप जेजू, आराधन जेजू, आराधन, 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 पदवी, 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 तुझ्या तसं दुसरं देव सुना, तू सगळं करून सकताय सुम्या, तू काय साध्य ना, तू सगळं करून सकताय, तू सगळं करून सकताय जेजू, तू सगळं करून सकताय, तू सगळं करून सकताय, तुका आराधन, तुका आराधन, तुका आराधन, तुका पदवी, तुका महिमा, तुका स्तुती, तुका होकळा, तुझ्या तसलो दुसरो देव सुना, या उंडाचे करोस हजार असाय, या वेळा फेकायते असाय, घोड करते असाय, हात लायते असाय, सोडायते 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 असाय, जेसू, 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 सगळे तोंड उत्तर म्हणावळा जेसू मोगा सगळे तो म्हणा आराधन करते राहा थोडा वेळ तुझी पिढा केदा सुटून वता तू कळची ना आवळा तुझ्या अस्कात केदा तुका सोडून वता कळची ना आवळा आराधन करते राव आराधन करते राव साहित्य बाबडच्या दोळांत तुका गळटा असा त्या वेळा जेजू तुझ्या काळजा हात लायते असा वेळा तो खरोच यास्वत हजार असा तो खरोच यास्वत हजार असा तो मोगाळ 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 जाऊन असा सुमार 18,000च्या पाठीच्या काळात जेजू हात लायते असा तो पियानक आराधन करते राव तोंड उक्ते कराने आराधन करा आम्ही आमच्या सौम्याक आराधन करूंक फावो आम्ही आमच्या देवाक आराधन करूंक फावो आराधन करू लोजोंक नजो तोंड उक्ते आराधन करते रावा तोंड उक्ते आराधन करते रावा थोडो वेळ पडा मुखार येच्या तुका भोगता आनी मुखार या आनी आराधन करया वेळा तुका स्पेशल मागण्याची गरज आसा तुका सुटका मेळाच्या भोगता आल्ताराच्या मुखार येवन उबे राव धीमी घाली नाका आणि त्या जेजू आराधन करते राव ताची दैवी सगत अनुभव कर्या वेळा ताची दैवी पदवी अनुभव कर्या वेळा जेजू दयाळा म्हणा वेळा जेजू दयाळ सांग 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 बडा मुखार येऊन भोगता तुम्ही कदाल सोडा आणि मुखार या उरली सगळे दोळ्यात आराधन करते रावा उरली दोळ्यात आराधन करते रावा जण एकले दोळ्यात आराधन करते रावा पळा ग्रेट मेरिकल जेजू या वेळा तुम्ही जीविका करतलो वरती अद्भुत या वेळा घडटले या वेळा तोंड उक्त्या कराने आराधन करा आम्ही
आमच्या देवाक आराधन करूंक फावो आमी आमच्या सोडवंतर आराधन करूंक फावो 52 जाणांच्या पायांच्या गांठींतले दुख जेजू कंप्लीटली सोडयता असा वेळा आराधन करता जेजू कामान आसतना आराधन कर काळ जातो थका नाका तू कामान आसतना आराधन करा म्हज्या जेजू तुका अर्गा पदवी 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 तुझे नाव वर्ते जेजूक वयर बारा जेजूक वयर बारा जेजूक वयर बारा जेजूक वंश बारा वळार लजनकात सगळे तोंड उक्ते करा वळा खंय उबा रावला थंय तो तोंड उक्ते स्तुती करा वळा म्हण परतोर म्हणा वळा आराधन 89 जणांनी पैसे तुम्ही बाहेर दिला दोळांचे दुखा गळून तू हांगा आयलाय रडोन माग जेजू लागी आवडणार जेजू तुझे पैसे फसला जेजू कष्टान आसा जेजू तुका सोडयता आसा भिया नाका कोणाके पडा नाका दोळे दाम जेजूच्या उसार जेजू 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 म्हणा जेजू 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 म्हणा वडा तळा सांगा तोंड उक्ते जेजूच्या उलो मारा जेजू सांगा कांटेन उलो मारते राव कांटेन उलो मारते राव तुम्ही उलो मारा वडा तळा मुखार पडे पडा नासता जेजूच्या उलो मारा दोन्ही हात वयर मारा उलो मार वडा तळा जेजूच्या उलो मारते राव देवसराक अधिकार ना काळोखाच्या पदवी अधिकार ना म्हज्या जेजू सर पदवी आसा तुझ्या कुडीचेर तुझ्या जाग्याचेर तुझ्या कुटुंबाचेर तुझ्या जिविताचेर जेजू पदवी आसा वळा पदवी वडा म्हणा जेजू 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 म्हणा वडा तळान थांबान असताना जेजूच्या उलो मारते रावा आणि वडा तळान एक नाव मनुष्य कुळाचे सुटकेचे सडवाण्याचे बेसावाचे आशीर्वादाचे कांटेन उलो मार तुझ्या भितर खंयची सगत आसा याच वेळा कालवारच्या कुर्साच्या म्हणा पडो दी जेजू नाजराताच्या नावान दैवी सगत तुका स्पर्श करू दी वडा तळा स्तुती कर वडा तळा सांग जेजू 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 सोडय जेजू सोडय जेजू वडा तळा सांगते राव जेजू म्हणते राव म्हण दोळे दाबरी काळ जाता म्हणते राव वो सांभाळाची पदवी या वेळा कालवारच्या कुर्साच्या म्हणा फोडो दी खंयची वाईट पदवी वो सांभाळाची सगत त्या कुडीता भायर येऊ दे वेळा अधिकार ना खंयच्या पदव्याक अधिकार ना वेळा खंयच्या सगत्या अधिकार ना खंयच्या पदव्याक अधिकार ना तुझ्या जाग्याचेर तुझ्या कुटुंबाचेर तुझ्या कुडीचेर तुझ्या घराब्याचेर तुझ्या हातागेला कामाचेर खंयच्या पदवी ना खंयच्या सगत्याक अधिकार ना एवढं सगळं सुटून वताली सगळे तुका सोडण्यात आली दोळे दाबणे वडा उलो मारते राव तुझ्या काळजां कितें भरला सगळ्या भायर काड्या वळा रडो जेजू गुलाम माऱ्या वळा तू त्या जेजू लागी आयल्या वळा जेजू लागी आयलाय बार्तिमेवाक मेळ्ळो जेजू तुका मेळो घेवन आसा तुझ्या मोदे पाशार जाते आसा या वेळा उंड्याच्या रुपालो जेजू तुझ्या भोवतणी येवन आसा वळा तुका हात लायते आसा
उसामुळेचे सकस भायर असू दे आवळा भायर असू दे भायर असू दे भायर असू दे भायर असू दे कुडिता रते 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 जीसस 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 पण जेजू तुझ्या लागी आयला तुका सोडयता तो कोणी कोण आपल्याला दोळे दापर जेजूच्या उलो मारते राव आज वरती आश्चर्य जेजू तुझ्या भितर करता वेळा देवसरच्या सांगळे धावडयता तो वेळा तुझी पिडा बरी जातली या वेळा तुझी पिडा जेजूच्या बरी जातली या वेळा येदो मशे तू सांपडालाय स्टक जालाय मुखार असं वाटना जेजू तुझ्या लागी येऊन जाता सोडयते आसा सोडयते आसा सोडयते आसा सोडयते आसा वेळा अनफॉरगिवनेस खोट्या आत्म्या भायर सोडून दे त्या वेळा भायर सोडून दे जीसस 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 भारती में उलो मारला हावने तो उलो मारया वेळार सांग जीसस जेजू आमंगा आसा जेजू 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 म्हाका सोडय जेजू म्हाका सोडय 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 जेजू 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 5 जण कदेलार बसता जेजूच्या उभे राव जेजू त्या बँक टाकाने पाय घटाई दिते आसा बळ दिते आसा येवकरी सगळं तुका स्पर्श करू दे येवकरी ते सगळं तुका स्पर्श करू द्या वेळा थांबा नसताना उलो मारते राव जेजू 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 तू पवित्र तू पवित्र तू पवित्र तू पवित्र तुझ्या भुरग्यांक तू आमकां पवित्र करते आसाय तू पवित्र जावन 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 जेजू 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 बाय सकत जीवित वाळून येते आसा सकत जीवित वाळून येते आसा वेळा सकत जीवित वाळून येते आसा ऑनलाइन असता भाव भयणानो हांगा जमो जाले हर एकल्या भाव भयणानो सगळे जेजू कुलो मारते रवा पवित्र पवित्र तू पवित्र जेजू तू पवित्र जेजू तू पवित्र जेजू तू पवित्र पण कित्या लोकांची जिभेत स्तुती येते आसा वेळा गिफ्ट ऑफ टंगल मागते आसा तुम्ही आवळा थांबन असताना मागते आसा त्या वेळा तुम्ही थांबन असताना मागते रावा वेळा दोन्ही हात जाता जरा वैर बरं थांबन असताना मागूनच रावा वेळा संसारी वस्तूने पवित्र आत्मा भरच्या खातीर मागा वेळा जेजूच्या दैवी सगळं देवान होती या वेळा पवित्र तू जाऊन सांग तो एकलोस पवित्र तो एकलोस पवित्र अपवित्र आत्मा अपवित्र सत्य पदविना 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 जेजू सांगते जेजू काय वेळा पवित्र
जेसू सांग करतो रे तुम्ही वडलाल म्हणा सांगा जेसू जाणकले वडातळा म्हणा तू पवित्र जेसू फक्त वडातळा पण दैवी सत्ता भरते असा वेळा साहित्य लोकांच्या जीवितांचे जो आज वरती महान कार्य करते असा वेळा थकान असताना म्हणते राव जे जो आराधन कर सांग उसार तुझ्या भितर अपवित्रपण बाहेर सोडून दे वेळा राग द्वेष मत्सर गर्व वाईट पिवण्याचे आत्मे तसेच व्यक्तपणाचे स्पिरिट नाका जाले भितर आपणाची खोटे स्पिरिट आमका सोंड सुद्या वेळा सोंड सुदी पिडा खरका अनवरा आमका सोंड सुद्या वेळा दोन्ही हात वैर बरे आणि म्हणे जाणकल्या वेळा दोन्ही हात वैर बरे म्हणा वडतळा उसार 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 निमवण्या वेळा सेल आउटले सांग्या वेळा पवित्र अपवित्रपणाची खोटो स्पिरिट हांगा रावोंक जायना रावोंक जायना रावोंक जायना रावोंक जायना जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान जेजूच्या नावान खोटी पदवी रावोंक जायना शिवकाणीची चिंतना वाईट सवय सोड सुद्या वेळा तो पवित्र जेजू सांग वडतळा म्हणा होवे तो जेसू म्हणा होवे आणि वडतळा दोन्ही हात वैर मारून होवे जेजूच्या उला म्हणून जेसू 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 सांग उचार जेसू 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 सगळे सांगता पवित्र जावन जेसू आमचो आमच्या मोद्या असा तो आमकां सोडयते असा दोन्ही हात वैर बार कोणा खातीर त्या घरा खातीर कुटुंबा खातीर भुरग्यां खातीर आज तुझ्या खातीर दोन्ही हात वैर बार दोळे दाम आणि सांग जेसू जेसू वडतळा वडतळा वडातळा वडातळा उलो मार तुवें आराधन केल्या त्या जिबेन जेजूच्या उलो मारा वडा जेजू म्हण आणि वडातळा संकटांतल्यान सुटका प्राप्त जावं त्या वेळा जेजू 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 कितलो जेजू हात लायते आसा उलो मारते राव उलो मारते राव उलो मारते राव पळय जेजू तो घुड करते आसा उलो मारते राव येदो मातशें कंचे सांपडालय त्या सांकळा तो जेजू तुका सोडयते आसा वेळा उलो मार उलो मार उलो मार सांग जेजू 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 जेजूच्या उसारला तितले दैवी सगळे जिवित वळून येते आसा वेळा देवसाराच्या सांगळा सुटका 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 वेळा अधिकारना देवसाराच्या पदवे अधिकारना जेसू अधिकारना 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 अधिकारना
खंयच्या कुडी भितर अधिकार ना जेसू तुझ्या जाग्यार तुझ्या घराब्यान तुझ्या कुटुंबात खंयच्या पदवेक अधिकार ना खंयच्या पदवेक अधिकार ना ओनली जेसू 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 मुझे जेसू सर पदवी मुझे जेसू सर पदवी मुझे जेसू सर जेसूचे नाव घेता असताना देवसार उत्साहामुळे भायर वता असता वेळा जेसूचे नाव घेता असताना ज्या जागेचे सर सगळं तुटून पडटले वेळा जेसूचे नाव घेता असताना सर तुझ्या अडकळ तुका सोडून येतले वेळा जेसूचे जितले घेताय तितले पडटा तुझी पिडा बरी जाते असतले वेळा उसारते राव उसारते राव जेसू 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 say loudly जेसू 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 पण दैवी संगत जीवित वाढवून येते असा वेळा दैवी संगत रिसीव कर अनुभव कर अनुभव कर अनुभव कर अनुभव करते राव जेसू Let your power, Jesus. Let your power, Lord. Let your power, Jesus. Let your power come, Jesus. Let your power, Jesus. Let your power come, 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 Jesus. Yeswe Sotra. Yeswe Vandane. Yeswe Aradhane. Yeswe Vandane. Yeswe Vandane. Let your power come, Jesus. Let your power right now, Jesus. Heal, Jesus. Let your power, Jesus. Let your power, Lord. Let your power, Jesus. Let your power, Jesus. Let your power, Lord. Come, Lord Jesus. Let your power, Jesus. Let your power come now. Right now, Jesus. Heal and touch them, Lord. Heal them, Jesus. Heal them now. Touch them, Lord. Samya Jesu. Samya Jesu. Anasarachcha har ek lek tum jana hai samya. Har ek lek nawa tum jana hai samya. Har ek lek nawa tum bola kalai samya. Ya gadiye tuja payan tala tu har ek lek apun hotline samya. Ya gadiye samya Jesu. Tu bola martile har ek lek raat kari sambal. Ya gadiye tuji devi देवी सगत बडवून येऊन दी तुझी देवी सगत हर एक लेक्चर आपण ते जेसू त्यांच्या शिराशिरानी काळसा त्यांच्या मनात त्यांच्या सगळ्या कोणी तुझी सगत तुझे वाढवून येते जेसू तो पवित्र आत्मा ह्या घडी हर एक लेक्चर काळसात प्रवेश घेऊन दे जेसू प्रेज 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 जीसस हालेलुया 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 Ria, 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 ria. Hallelujah, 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 ria, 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 ria. Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, बड़ा जड़कले तो पवित्र जावनासाय सांगते राव पवित्र तो जावनासाय तो पवित्र जावनासाय जेसू सांग काळजात और मोण्या वळा दर्शन तुम्ही पळायला पाहिजे समाधान तो जीवितात देवान येते असता वेळा पण ती शांती समाधान तो पवित्र जेसू तो पवित्र अपवित्र पण मुझे तो पवित्र जेसू तुझे दोन्ही हात वैर बार दोन्ही हात वैर एक कडे स्तुती करते राहो
जिबेन स्तुती करते हालेलुया हालेलुया म्हणते राव म्हणते रावा तू जीभ जितले तुका स्तुती करू तितले स्तुती कर जितले ओटल्यान स्तुती करू तितले स्तुती करते राव हालेलुया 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 म्हणते राव वरते देणे तुका फावू जातल्या वेळा थांबान असताना स्तुती कर थांबान असताना तोंड उक्ते करा सगळी तोंड उक्ते वडत स्तुती कर कोणा गिफ्ट ऑफ टंग मेळटले कोणाय दर्शन पळयतले त्या वेळार पवित्र सत्याचो अनुभव तूं करतले ह्या वेळार सगळी वडतळा तोंड उक्ते करा आनी स्तुती करा स्तुती करा स्तुती करा स्तुती कर स्तुती कर स्तुती कर हो 1.5 घंटा वेस्ट करचो नाका कोणी खाली आता ती पाठी वचो ना तायच्या दिसा कोणी ना जेजू तुझी वाट उक्ते करतले ह्या वेळार स्तुती कर आणि वडा हालेलुया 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 म्हणते राव जितले जीव तू ट्विस्ट जाता तितले स्तुती करते राव तू जीव टन जाऊ दे हालेलुया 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 म्हणते राव हालेलुया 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 म्हणते राव पळय तुझ्या घरचो बांध तुटतालो ते कुटुंबात अडकळ तुटतले ह्या वेळा सर बांध बसतो जेजू सोडयता वेळा सर बांध करीतो जेजू सोडयता वेळा तुम्ही स्तुती करते रवा या जाग्यावर हुकम घाल मागतलो या जा हुकम घाल मागतलो सगळा खोटा स्पिरिट सोडत सुटका प्राप्त जातली जाण एकले तोंड उक्ते स्तुती करते रवा वेळा जाण एकले स्तुती करते या जा हुकम घाल मागता असताना सर काळोखाची पदवी अंतराची पदवी येवकरी सदा जेजू आड पडत या वेळा असले पदवी ना वेळा Yesu Nazarena Samia Yesu Yesu Nazarena Samia Yesu Davida Chaputa Samia Yesu Davida Chaputa तुझ्या नावाक हर एक निमित्त मडी से म्हणतोय तुझ्या बापच्या बापा निर्मला समया तुझ्या नावाक हर एक निमित्त मडून साय हर एक तुझ्या नावाकुला मारून साय हे नाव असा पदवीदार नाव हे नाव असा बळवंत नाव हे नाव असा सत्यचे नाव तुझे नाव उला मारताना हर एक संगती हर एक सत्य हर एक देवसार आणि सैतानाच्या कृत्या हर एक दैसर पडून जातात हर एक संगले दरवाजे तुझ्या नावाकुला मारताना समया या पवित्र नामान हर एकच्या काळसा माना त्यांच्या शिराशिराणी तुझी सगत बळण येऊन दे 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 तुझ्या पवित्र नावाने बांधित असताना या घडीये येसू हर एकच्या जीवितांत असो काळो पैसो सोंदी जो काळो त्यांच्या जीवित सड आणि सड काटो नाहीला या दिसा जे काळो कांदा साध अंतरांत साध निराशेंदा साध कंचा देप्रेशनंदा साध या घडीये सोनिया तुटून पडो दे हर एक सत्य तुटून पडो दे Hallelujah.
Right now, yes, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, स्तुति करते रहो, clap your hands and praise, स्तुति करते रहो, स्तुति करते रहो, hallelujah, Lord, send your power, deliver us. आराधना तुझा बहुत भी सच्चे जैसे बहुत भी अच्छा Hallelujah. काही पिढा असतात ते हात धरून सगळे उभे राहा एवढं विशेष म्हणजे मग एवढं मागता असताना विशेष मागता असताना ते कुणी जेजू स्पर्श करतला काही पिढा असतात हात धर कोणा कॅन्सर असा ते तकला हात धर कोण हाय डायबिटीस असा ते तकला हात धर जाता जरा दोन्ही हात तकला धर ना जरा दोन्ही हात तकला धर एवढं ते जेजू सांग पवित्र तू पवित्र जाऊन असं मग जीवित पवित्र कर जेजू म्हणजे जीवित पवित्र कर आज कोणी खाली येताना असताना तुम्ही म्हणजे मग जिवंत जेजू मग तुम्ही हजार असा जायत वगैरे आपडला तुम्ही चक्कर येण्याचे असा तुझ्या पायाच्या गाठीत बॉल नातले जेजू म्हणजे तू उभे रावलय हटान मळावर उभे रावलय जेजू तुला गुण केला जायत त्या बाबडचं बावड येऊ करीत ते आज सडला आणि सडला सगळे डोळे दाबा काळजा मनाचे जो आराधना करते राहा कोणी तोंड पुरावा नका तोंडूक त्याला सांगा जेजू म्हणते राव नाला पवित्र म्हणते राव कित्याक तो पवित्र आमच्या किती अपवित्र पण असा किती मेळा पण असा सगळ्या वेळा सगळ्या सोडण्यातल्या वेळा देवसराची काळोखाची अंधकाराची दुबावाची जीव काढण्या म्हणले चिंता सरो गांजा ड्रग्स विंगड सवयो आमच्या जीवितात पैस होतले हट दान रावचे राग प्रत हातागले कामा पोंता पावनात आमका कोणी आडपाइन दिला कोर्टान गेला आज जावफ्रो मुझ्या मगचनो विंगड रीती ते फसल्यात पाय बेच मिसा मेळाला पैसे कोणाकी दिला तो व्यक्ती नाच झाला आज तो धावून गेला जावफ्रो तुझे पैसे स्टक झाला जेजू तुझी वाट जेजू तुका सोड गन्ना जेजू सांग तू पवित्र जेजू तुझ्या दुसरं देव ना तुझ्या दुसरं देव ना तू पवित्र दोन्ही हात टाकला तर आणि सांगते राव एवढा पवित्र म्हणून त्या जेजूक उत्साह कर म्हणते राव एवढा दैवी सगळं आम्ही जीवित म्हणून सगळे तोंड कर म्हणा आराधना कर म्हणा वेळा पण जेजू एक एकला गुण करते वेळा सांगा दोन्ही हात तुझ्या तकल्यार दवर आणि सांगा वेळा तो पवित्र जाऊन असा तो पवित्र जेजू सांगा वेळा तो पवित्र Loudly. Jesu. आणि वडा तळा म्हणा दोन्ही हात वर बाराता सांग Jesu थोड़ा तापरे मोने आवडा आता म्हणा Jesu सांगा वडा तळा Jesu
कितल्या बाळ जीवित समाधान देऊन येते असा बळे जेजूचे समाधान रिसीव करावळा या सग तुझ्या तिर मागतलो सगळ्या अपवित्रपणाचे खोटे स्पिरिट या सगळी कालवारच्या कुर्साच्या म्हणा पडटले दळदाम आणि तू सांगते राव याचा हुकम घाल मागतलो खंयची सवय तो कष्टी ते असा कोणे तुका आडपाय दिला कोणे तुका फसयला नागयला आज कष्टा बुडलाय तुझी विजा येऊ ना आज भरले पैसे आज त्या व्यक्ती फाटी देऊ ना आज कष्ट वळख जाऊन असाय तुझ्या कोर्टान केस असा आज जाऊन तुझ्या विषयात कंप्लेंट केला हे सगळ्याचे सरण कर तू मोठे राव पवित्र मोठे राव या जा तुझ्या मागतला वेळा तू पवित्र सर्वेश्वरा हवे तुमचे विश्वास दवरला सर्वेश्वरा तुझेर हवे विश्वास दवरला हांव केरीस दंडसला सर्वेश्वरा तुझो तुझे दया म्हजो आत्मा उबारता सर्वेश्वरा म्हजे तुझे ते म्हजो आत्मा उबारता म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांत उडास धरी नाका समया म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांत उडास धरी नाका तुझ्या बरेपणाक लागून म्हाका भोगान उडास कर तुझ्या भोगान म्हाका उडास कर तुझ्या भोगान म्हाका उडास कर म्हज्या काळजाच्या आंतरीक तुवें बागयलें समया म्हज्या काळजाच्या आंतरीक सदांच बागयलें समया तुझ्या ओंठांनी तुवें म्हजें नांव उच्चारलें समया हर एक म्हज्या मागणी तुवें आयकलें समया हर एका घडये हांव म्हज्या काळजांत मनांत चिंतना त्या चिंतनाक तुवें घंटी सावन फळ दिलाय समया ह्या घडये समया म्हज्या काळजांत मनांत हांव सगळ्या म्हज्या जिवांत तुका उलो मारता समया म्हज्या तोंडांतली उतरां तूं आयकताय म्हज्या काळजांतली चिंतना तूं जाणाय समया हांव खंयसर आसल्यारी खंयसर तुजो हात पावता हांव आकाशार आसल्यारी हांव पातळांत आसल्यारी हांव खंयसर आसूं थंयसर तुजो ताळो पावता समया तुजे उतर पावता समया आनी त्या एका उतरान हांव बरो जाता हांव बरो जाता देवाचें उतर सांगता देवाचें उतर सांगता सर्वेश्वरान ताचें उतर धाडून तांकां बरी केली ह्या उतरान समया ह्या पवित्र उतरान ह्या पवित्र पदवेदार उतरान समया ह्या घडये हांगासर आसच्या हर एक भावाक हर एका भयणीक हांव तुज्या हाती समर्पण दिता समर्पण दिता हर एकल्यानी तांच्या तोंडांत तांच्या मनांत तांच्या काळजांत कितें मुसारला समया हर एक तुज्या स्पिरिता मुखांत तुका पावता ह्या घडये समया तांच्या ते आस्ती दोळ्यांतली दुकां पडे काळजांतली दूख पडे हर एका घडये तांच्या मतांत तांच्या काळजांत तांच्या बांधती आसा तांच्या वायटांती आसा सर वायटांतले सर बंद सांगले सर पिडे शिडेंतले सर वायटांतले दुसऱ्याच्या पासांतले सर दुश्मनांतले तांकां सोडय समया तांकां सोडय समया सोडय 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 Jesus सोडय सोडय yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord Lord send your power deliver us every evil bondages Jesus सोडय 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 सगळ्या वाईटाचा सुटका प्राप्त जाऊ दे हर या बंधनाचा सुटका प्राप्त जाऊ दे खडकाच्या पद्धतीने अंतराची सत्ता Send your power, Lord, send your power, send your power, Lord Jesus, touch, Sodai Jesus, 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 Sodai वर्गादी तुका त्याने आपडला गुण केला जायत्या लोकांची कुडीतली दूख एवढ्या अपयश जाला तू फ्री जालाय सुटका लाभला जेन्ना जेजू मुखार आयलाय जेजू तुका बरेपण लाभयला वेळा
हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचेर दैवीक अवसर वेळ जावन आसा कितल्या लोकांक भुजान दूख आसली कुडीन दूख आसली पांयान दूख आसली कितलो बरेंपण लाभला रायट हात वयर बरें पडा नीट रायट हात बरा नीट रायट हात वयर बरा नीट रायट हात नीट नीट जायते लोकांक ताळयो पेटोवन आमी जेजूक अर्घ दिवया कोणाक तुमच्या जाग्यार वसूंक जाय जाग्यार वसा परतून आमी हांगा सुटके खातीर मागतले हांव ह्या वेळार डिवायन मसी रोजरी करचो वेळ जावन आसा म्हज्या मोगाचेर काकू दारा जेजू लागीं विस्वासान काकुती खातीर मागया वेळा प्रत्येक तरां ताची काकूत वर्ती जावन आसा इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 28:30 ओळ 18 आमकां म्हणटागी इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 28:30 ओळ 18 म्हणटागी तो दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा निमाणें बेसांव जाल्ल्या शिवाय कोणें वसूंक ना त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज सकाळीं आयल्यात तुमी समेची सकल जण एकले अनुभव करून हांगा घरा फाटी वसूंक जाय त्या खातीर जेजू आराधन करते राव आनी काकुती खातीर विश्वासान भावार्थार म्हणया सत म्हणटा देवाक सर्वपदवीधरा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भेत समवलो अवंकार मरियेंत जल्मलो पंच पिलातान ताणें कश्ट सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीवन जालो सर्गार चडलो सर्वपदवीधर देवाच्या उजव्याक बसला थंयतान जिव्यांनी मेल्यांची मंजुरी करून घेतलो सत म्हणटा पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सस्नाचे जिवीत आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगस आनी आमकां तालेन पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नामान बरये करप्यान बरलेलें समी तुजे सांगाता Strength to save and strength for the Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. तमान बरे करप्यान बरलेलें समी तुजे सांगाता strength to save and strength for the Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. तमान बरे करप्यान बरलेलें समी तुजे सांगाता strength to save and strength for the Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माये आम बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा हालेलुया हालेलुया. चला उठले हालेलुया आणि वळता हालेलुया वळता हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळी विश्वासान म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून म्हज्या मोगाच्या कितल्या भाव भयणांच्या सुटका तुमकां मेळ्ळा कुडीच्यान सड आत्मीक बंदकणितां जेजून तुका सोडयला प्रत्येक तरां जायती पण जायत्या तेंपांतून कुमसार जायनात तुमी आज ह्या सुवात रायला बऱ्या कुमसारा तयार करा 6 महिने जाले 1 वर्ष जाले 3 वर्सां जाला कुमसाराक जायना कुमसार जायनात तुमी आज मागा प्रत्येक तरां पवित्र आत्मो तुका आदार दितलो पश्चाताप करची कृपा तुका प्राप्त करतलो ह्या बंदकणितां जेजू तुका सोडयतलो प्रत्येक पश्चातापाची काळजान जेजू लागीं मागायच्या दिसा जावं फर तुझ्या पुता खातीर तुझ्या दुये खातीर मागूंक आयले तुझ्या घरात जायते समस्या आयलात हे समस्या घेवन ह्या सुवातेर तूं आयलाय ह्या काकुतीच्या तेरसान भावार्थान मागता आसतना ताच्या कडवळांतल्यान भायर सरले रगत आनी उदक ह्या वेळार तुका नितळ करून सुटका लाभोवन दी ताच्या भाग्यवंत रक्ता द्वारी तुका सुटका आनी सोडवण जणेकले येवकरी दिसता जेजूचेर नदर लाया थोडो वेळ आमी सुम्या मुखार आसा आयचो दीस तुमचो वेस्ट जावचो ना पळया फाल्यां तुमी टेस्टमनी जातल्यात फाल्यां तुमी साक्षीदार जातल्यात जावं फरो तुजी विजा रिजेक्ट जाला जावं फरो तूं कश्टान बुडलाय जेजूचे नदर लाय भिये नाका पातळी जेजूचे दवर आज म्हज्या मोगाचे न्हू तो तुजी वाट उगडतलो तो तुजी वाट उक्ते करतलो तुका खाली येतान धडसोच ना जेजूक सांगा हांव खाली येतान ह्या स्वता पाटी वेचो ना सगळे मागणे
विश्वासान म्हणया जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर आत्म्यांनी वळण भरली आणि अख्ख्या संवसाराक काकुळटीचो सागर उक्तो जालो. हे आटापोंक नजो जाल्ले काकुळटी आणि जिविताची झरी अख्ख्या संवसाराक तुझ्या वेंगेन घे आणि तुकास आमचेर वत. आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव भरवसता. म्हणया जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव भरवसता. दोन्ही हात वयर उबारया. जमे नाका तोंड उक्तें म्हणा कित्याक म्हणल्यार आज तुकाच तूं जेजूच्या काकुळटीला येवन सोड्या वेळा तुकाच तुझ्या आळसा इकयची कूड या वेळा परतो सुडसुडीत जावं दी. सुडसुडीत जावं दी. सुडसुडीत जाते वडा तळ्या म्हणा प्रत्येक तरां आमकां काकुळटीची जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्त आनी उदका तुजेर हांव भरवसता. 5 फावटी म्हणया जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्त आनी उदका तुजेर हांव भरवसता. 5 फावटी वडा तळ्या म्हणा जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव भरवसता. जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव भरवसता. जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव भरवसता. परतने पडे जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव भरवसता. हालेलुया. हालेलुया. तुझे मागणे व्यर्थ जावचे ना. कित्याक काकुदारा जेजू कितें मागताय या वेळा तुका मेळटले. दोन्ही हात वयर उबारया परतने पडे या वेळेला माग्या प्रत्येक स्त्रियो सगळे म्हज्या सांगता विश्वासान जेजू पळा म्हणा जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामारी फार आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या बुटाची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची गोड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून. म्हणजे मग थोडी जण शांत बसता तोंड उक्ते कारण मागल्या द्वारी जावं बायले हिलिंग दिसना भितरल्यान पेकोणी मेळटा. भितरल्यान कित्याक ताच्या कष्ट मरणाद्वारी तुका आनी म्हाका सुटका लाभता. उसारा ते उतार कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू भितरल्यान तुका पेकोणी मेळटा. पळया फाल्यां उठता आसतना तुजी मौत एकदम समाधानान आसतली. आयच्या राती बरी न्हीद पडटली तुका. कितें की तूं हांगा सोडून वेते आसास कितें घेवन आयले विश्वास दवर कितें घेवन आयलाय ह्या कडेन तूं सोडून वेते आसाय सोडून वेते आसाय उडास दवर तुज्या कुडींतल्यान सकत भायर सरतली. कित्याक येव क्रिस्त तुका आनी म्हाका खरी पेकोणी दिते आसा. प्रत्येक तरां दुसऱ्या खणांत माग्या तुझे कुटुंब जेजू मुखार उबार. तुझे कुटुंबात झगडे रीण कर्गा अनवरा अस्कत काय असमदा सदा सुकरगाते असते जायते मागते असय जाल्यार वाट तुकते ना. कितले दिसता तू मागूनच असय त्या दाळा उदरगते पावचे त्या दाळा म्हजी वाट उक्ते जाता. जावं फुरो आज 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 तू सत्मानशी वयस जाल्यार दैवी सकत तू अनुभव करते. दैवी सकत अनुभव करते. दैवी सकत अनुभव करते. सगळे जेजू पळा आणि मागणे विश्वासान वडातळान भावार्थान विश्वासान म्हणा वेळार जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर आत्म्यांनी वळण भरली आणि अख्ख्या संवसारात काकुळटीचो सागर उक्तो जालो. हे आटापोंक नजो जाल्ले काकुळटी आणि जिविताच्या झरी अख्ख्या संवसाराक तुझ्या वेंगेन घे आणि तुकाच आमचेर वत. आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव भरवसता. या वेळा दोनी हात जाता जाल्यार वयर उबारा. परतून ल्हानसो प्राचित करया. हे दोनी हात वयर उबारता आमच्या कुटुंबा खातीर तुझ्या गांवा खातीर बायले खातीर
भावा खातीर, भयणी खातीर, आज नातरां खातीर, सुने खातीर, जाव्या खातीर सांग या वेळा प्रत्येक तरान जेजूच्या काळजांत व्हावल्ल्या रक्त आनी उदका तुजेर हांव बरवसता. वडातळ्या म्हणया जेजूच्या काळजांत व्हावल्ल्या रक्त आणि उदका तुजेर हांव बरवसता. जेजूच्या काळजांत व्हावल्ल्या रक्त आणि उदका तुजेर हांव बरवसता. जेजूच्या काळजांत व्हावल्ल्या रक्त आणि उदका तुजेर हांव बरवसता. तुझ्या गावातल्या काकुतीच्या सागोऱ्यात जेजू लागीं दी. तुझ्या बाईले काकुदारा जेजूला घेऊन सोडावळा. तुझ्या कुटुंबातल्या सर सन्याक काकुदारा जेजूला घेऊन सोडावळा. व्हावल्ल्या रक्त आणि उदका तुजेर हांव बरवसता. हालेलुया, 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 हालेलुया. सलावले हालेलुया, हालेलुया आणि वळता हालेलुया. सगळे दादले विश्वासान म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. तुझ्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरानं म्हणटा असताना सगळे दादल्या तोंड उतर म्हणा. हांगा माईकार मात आम्ही सगळे सांगात म्हणून जायच्या दिसा हे 3 दिसा पळय एक कुटाम, एक देवाची परसा, आम्ही एका मनाची, एका काळजाची जण एकली दैवी सगळं अनुभव करीत आहोत. तुझ्या मोगाच्या जायत्या दिसाने मागून असा आम्ही पळय कितले बावडीचं बावडता चढांचं रूप जाते असा प्रत्येक दोन्ही हात नीट वयर बरं जाता जरा दादले वडातला म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून. तिसऱ्या कणान मागता असताना तुमचे हात उक्ते दवर दोळे दांपा. जांफरो तुझो बिझनेस डाऊन जाला गे, जांफरो तुझो खंयचो व्यवहार आसा आज स्टॉप जाता आसा डाऊन जाला. दिसपडतो ग्रास आज जिओ किदो कस्टमर ते आसा. जांफरो लाखांनी पैसे कोणाक दिले ताणें दिना म्हणला. तू रिणार आसाय, तू दुखा गळयते आसाय, अस्कस जालाय, असमाधान आसाय, आज समाधान ना. आज ते जिवितान कष्ट वयर कष्ट आयला जेजूक समर्पित कर. समर्पित कर. कोणी तुका अन्याय केला, आडपाय दिला, तुझी खबरो करते आसा. जांफरो तुझ्या विशयान कोर्टान केस केला, तुझ्या विशयान कंप्लेंट दिला, तो कामांतून काडयला. जांफरो तुझी प्रॉपर्टी विकून वचना वचून वचो म्हणून कितें सगळी अपप्रचार लोकांक करता. जांफरो आज सगळे जेजूक सोडसो, जेजूक सोड. दोळे दाम ते व्यक्ती उडास कर आणि मागणे म्हणटा असताना बावडतान उच्चारणी कर. बावडतान मागे वळा. सगळी म्हज्या फाटल्यान हे मागणे म्हणा, वडातळ्या म्हणा. कित्याक जण एकल्या काकूदारा जेजूला माग्या वळा. काकूदारा जेजू तुझी काकूत तांचेर वतय, सगळ्या वायटात हांव तांकां निवार. जेजू काकूत कर, ती म्हजी दुस्माना न्ही. जेजू आज तांचेरी तुझी काकूत वतय म्हणून वडातळ्या म्हणया. जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर आत्म्यानी वाळून भरली आणि अख्ख्या संसारात काकुळटीचो सागर उक्तो जालो. हे आटापूंक नजो जाल्ले काकुळटी आणि जिविताची झरी अख्ख्या संसारात तुझ्या वेंगेन घे आणि तुकाच आमचेर वोत. आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव बरवसता. म्हणया जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव बरवसता. म्हणया जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव बरवसता. आणि वडातळ्या जेजूच्या काळजांत वावरल्या रक्ता आणि उदका
तुझेर हांव बरवसता. हालेलुया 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 हालेलुया. आज आमचे पैसे कोणे घेऊन फसयला आमकां आडपाय दिला कष्टी ते आसा ह्या सगळ्या बाबडीची काळज आम्हाला परिवर्तन जाऊन मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. तुवें हातागेलें काम पोवता पावना तुजो बिझनेस आज डाऊन जाला मुखारचो वाट मेळना जाफरो तुका आज भाड्याची रुमां आसा ती बंद पडला जाफरो खंयचो वेव्हार आसा तो स्टॉप जाला जेजू तुजी वाट उक्ते करून दी. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळे स्त्रियो राईट हात वयर उबारया आणि म्हज्या सांगाता म्हणा जेजूच्या कठीण पशाव रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावामरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशावामरी फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव रिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिकपणापासून मगाचर माग्या हांगाच्या कर्मलायट ह्या सगळ्यां खातीर हांगासर डेकान सांगाते ब्रदर सांगाते माग्या जायते धर्म आणि शिष्टाय आस्वादर आसा शिष्टांचे काँग्रेगेशन जेजूच्या मुखार उबार ह्या वेळा आज एक दीस सोम्या मुखार ती बसूंक आयल्यात माग्या तांच्या खातीर तांचे काँग्रेगेशन तांकां बरी भलायकी मेळच्या खातीर माग्या प्रत्येक तरान आमच्या पवित्र सभे खातीर माग्या प्रत्येक तरान मँगलोर DSC खातीर माग्या प्रत्येक तरान बिस्पा खातीर माग्या बरी भलायकी तांकां माग्या सगळ्या वाड्या खातीर माग्या प्रत्येक तरान सगळ्या याजकां खातीर माग्या या मँगलोर DSC सगळ्या धार्मिका खातीर माग्या प्रत्येक तरान सगळ्या पिडेस्तां खातीर माग्या म्हज्या मोगाचेर भाग्यवान पापसाहेबा खातीर कार्डिनलां खातीर आर्चबिस्पां खातीर बिस्पां खातीर याजकां खातीर प्रत्येक तर माग्या खंय खंय तर तुमी आयल्यात तुमच्या याजकां खातीर मागा कित्याक बरी भलायकी तांकां मेळच्या खातीर हर एक दिसा आज आमच्या आत्म्याची हर एक दिसा जतन घेवन आसात आज आमचो आत्मो साल्वार जावचे खातीर मागून आसात आमच्या बऱ्यापणा खातीर ते मागून आसात आज तांच्या खातीर माग्या सम्या तांकां राखून वर सांबाळलो सकाळी तर आमच्या खातीरच मागला आज उडास कर तुझ्या याजकाचो तुझ्या फिरगस याजकाचो उडास कर बऱ्या भलायकी खातीर माग तुवें जर दुखयलें जाल्यार उतरां आनी करण्यांनी जेजुले बोगसणे माग आज तो याजक रात आनी दीस तुझ्या खातीर मागून आसा तुझे दोळे दाम आनी सगळे सांगातळे मागणे म्हणया आमी जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जीविताची झर वाडून भरली आणि अख्ख्या संसारार काकुळटीचो सागर उक्तो जालो हे आटापूंक नजो जाल्ले काकुळटी आणि जीविताची झरी अख्ख्या संसारार तुझ्या वेंगेन घे आणि तुकाच आमचेर वोत आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांतान वावरल्या रक्ता आणि उदका तुजेर हांव बरवसता. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या दोनी जाता जाल्यार उबारया आनी मागीर आमच्या पवित्र सभे खातीर आमी ह्या दिसाची आनी ह्या दिसांत आमकां जायते आत्मीक मेळोनूच आसा कारण
जांफ्रांगाचे बिस्पाचे आणि याजकाचे एक उदार मौन जावन आसा हर एक संगतमीक दिवन आसा ते दोनी हात आमी वयर उबारया माग्या कर्मलायत याजका खातीर हांगा सगळे रितीन जण एकल्या भाव भयणां खातीर आज आमचे मागोवंक सांगला जण एकल्या खातीर दोगा जाण याजकान आमकां बरोवन दिला की जायते कठीण पिडेस आसा जेजू तांकां बरी भलायकी लाभोवन दी म्हणून सगळे दादले विश्वासान म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून सगळे उभे राहूया आम्ही सगळे उभे राहूया पॉवरफुली रोजरी डिवाइन मसी रोजरी म्हणजे मग पॉवरफुली अरे कोणताचे तेर्स पॉवरफुली कोणताचे तेर्स जावन आसा अनेक तेर्स जावन आसा डिवाइन मसी तेर्स कित्याक अरे जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत उसा आणि मागता आम्ही तुझ्या मगाचे न्हू दोन्ही हात तुझे मुखार हाड दोन्ही हात मुखार हाड तू खाली येता वसा नाही तिन्ही दिसा वरती सकत तू अनुभव करतेस आणि वरती सकत जेजू सांग जेजू हांव खाली येता वसना तुझे हांव पाती येता तुझ्या काकुतीचेर हांव पाती येता तुझ्या काकुतीचेर हांव पाती येता तुझ्या काकुतीचेर पाती येता तो सिपाय तुझ्या कडवळ उक्ते करता असताना रगत आणि उदा भायर येयल्या वेळा तो कंप्लीटली बदलालो आज जेजू म्हाका तू बदली ते आसा म्हाका तुवें बदलिलाय हांव सत मानता हांव सत मानता म्हाका तुवें बदलिलाय म्हाका तुवें आपडलाय म्हाका तुवें गुण केलाय म्हज्या मोतीक तुवें समाधान लाभयलें म्हज्या मोतीक समाधान लाभयलें तुका पदवी जेजू तुका पदवी जेजू जेजू म्हज्या घरा ये म्हज्या कुटुंबांत ये जाकेवाच्या घरातून गेलाय जायरसच्या घरातून गेलाय म्हज्या घरा ये जेजू म्हज्या घरा ये जेजू सगळे दोळे उक्ते करून जेजू पळा आम्ही संसारात कितें सांगला पाती येता पॉवरफुली आज हिलिंग म्हज्या मोगाचे न्हू ओनली एवकरीस तो भितरला तुका पेकायते आसा पळय ह्या दिसांनी गुड न्यूज तूं आयकतले कित्याक म्हाका कळीत आसलें आज दुबय गेल्ल्या वेळा हांगा फर्स्ट आराधना केल्लो भुरगो ताणें टेस्टमनी दिवन म्हणून ब्रदर हांव ड्रग एडिक्ट जावन आसलो म्हाका काम मेळनातलें 30,000 काम इंडियन मेळ्ळार हांव समाधान भोगतालो म्हाका काम मेळोंक ना हांवें फर्स्ट कन्वेन्शन हांगा भिकार नागट्या आयलो त्या दिसा रडोवन जेजूला मागले हे जेजू या वायट सवयक सोडटा जेजू म्हाका नाका म्हजी वाट उक्ते कर म्हण मागले त्याच हप्त्यान म्हज्या कजनान सांगले की तूं दुबय ये तुका बरें काम करून दिता ताणेंच विजा काडली हांव दुबय वचून पावलो 15 दिसा म्हाका काम मेळ्ळें 30,000 न्हय ब्रदर 40,000 न्हय ब्रदर स्टार्टिंग सॅलरीच 1 लाखा वयर हे पातयोंक जायना म्हज्यान हे केलां म्हजें जेजू हांव सदांच वेळ मेळटा सेंट मेरीज पवित्र सक्रामेंता मुखार त्या सुद्दां बसता आनी जेजू पळोवन दोळ्यान ते दुका गळयते आसा पळय जर्मन टावन म्हज्या मोगाचे न्हू UK डिवायन रिट्रीट सेंटर रामस्केट एक भयण त्या सुद्दां रेसिडेन्सी रिट्रीट जर्मन टावन UK रिट्रीट आयिल्ले ते भुरगे म्हणा लागले आज हांव जर्मन पावपाचें जाला त्या दिसा हांगा वयस प्रत्येक तरान ह्या कन्वेन्शन भाग घेतल्या वेळा येवकरिस्तान त्या जेजूच्या नदर लायली त्या येवकरिस्तान जेजू म्हजी वाट उक्ती केली हजारो भाव भयणी एका मनूचे जेजू म्हण उलो मारता आसतना तो जेजू आयका नासतना रावचें तसलो न्हय म्हज्या मोगाचे भावार्थ घट करा उरले सगळें सोड सोडा कित्या भितरल्यान पेकोणी जेजू जण एकल्या दिता हात उक्ते करा जण एकले हात उक्ते करा लजोचराक हात उक्ते करा तोंड उक्ते करा आनी जेजू पळया सांगात जेजू सगळे मागणे सांगात म्हणया जेजू तुवें प्राण केलो इतेतना जिविताची जर अज्ञानी वाळून भरली
आणि अख्ख्या संवसारात काकुळटीचो सागर उक्तो जालो हे आटापूंक नजो जाल्ले काकुळटी आणि जिविताची झरी अख्ख्या संवसारात तुझ्या वेंगेन घे आणि तुकाच आमचेर वोत आमका काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजातान वावरल्या रक्ता आणि उदका तुझेर हांव बरवसता जेजूच्या काळजातान वावरल्या रक्ता आणि उदका तुझेर हांव बरवसता जेजूच्या काळजातान वावरल्या रक्ता आणि उदका तुझेर हांव बरवसता जेजूच्या काळजातान वावरल्या रक्ता आणि उदका तुझेर हांव बरवसता जेजूच्या काळजातान वावरल्या रक्ता आणि उदका तुझेर हांव बरवसता सगळे हात उक्ते धरून सांगात म्हणूया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळट सगळे एक मिनिट बसया म्हज्या मगजनो कोण भुरगीं आसात तरणाटी आसात दया करून तुम्ही मुखार या कोणी भुरगीं आसात तरणाटी आसात कॉलेज स्टुडंट आसात काजार जाण्यांतले कोणी तरणाट आसात दया करून मुखार या ह्या तुमच्या खातीर ह्या वेळार मागतालो विशय भुरगीं तरणाटी इस्कॉलाची भुरगीं आवय बापायनी ल्हान भुरग्याक घेवन आयलात तुम्ही तुमच्या बाळकाक घेवन मुखार या एकच आवय ना जाल्यार बापाय कोण एकली या प्रत्येक तरां आनी तरणाटे सगळे या आनी उरलां आनी थंयच बसचे वेचे न्ही निमाण्या बेसांव घेवनूच वचूंक जाय जेजू घरा घेवन वचूंक जाय तुमच्या तरणाटे सगळे व्हडा संख्येने आस्वाद सदैव अर्घा दिया पण जेजूचे नदर लाय सगळे तरणाटे जेजूचे नदर लाय वळा दैवी सकत प्रत्येक तरह माग्या पवित्र आत्म्याची दैवी सकत आम्हा सर्वांचे देवनाचे काम होली स्पिरिट आय नीड यू म्हणून माग्या वळा दैवी सक्तेस पवित्र आत्मा जाण एकलांचे देवने होती तरणाटे खंयसर मुकल्यान त्या कॅमेरा लागीं तुमी रावयात कॅमेरा लागीं रावयात कॅमेराच्या फाटल्यान मुकल्यार रावयात हांगा आड तुमकां सक्रामेंत दिसना जाल्यार कॅमेराचे त्या लायनीर मुखार कंटिन्यू आसा त्या तरणाटे इल्लेशे त्या सुवातेर वॉलंटियर्स इल्लेशे आदार दिया तरणाट्यानो हर एक वेळा पळयता भिकाना येता आसतना व्हडा संख्यान तुमी येतात तरणाट्यानो येवकरिस्तांतल्या जेजूचे नदर लाया कितलाय सुवात गेल्या वेळा तरणाट्याक पळय लागीं ब्रदर त्या कन्वेन्शन आयिल्ल्या वेळा कितेंय म्हाका म्हजे भितर भोगले जेजून म्हाका आपडले इशी नासले तिशी ना ते मदें वॉलंटियर आमची वॉलंटियर कोण आसा इल्लेशे आदार दिया थंय तुमकां सक्रामेंत दिसना कॅमेरा लागीं या कॅमेरा लागीं कॅमेरा खंय आसा पळय थंय जागो आसा मुकलाने जेजू पळा तरणाट्यानो व्हडा संख्यान तुमी ह्या सुवात रायल्यात पळय ते जेजू तो मोगान इश्ट जावन आसा तरणाट्या तुजो चड आनी चड तो जेजू मोग करता तरणाट्या तूं एक वर्तो जावन आसा ते जेजूच्या मुखार तूं एक वर्तो गिल्ट घेवन बसनाका दुबय मेळलो तरणाटो म्हणा लागलो की हांवें ड्रगेडीक आसलो हांगा आयिल्ल्या वेळा म्हज्या जिवितांत गिल्ट म्हाका भोगले कित्याक म्हळ्यार हांव योग्य की जेजू म्हजो मोग करता की त्या दीस हांवें सांगलें 4 वर्सां पयले एका आराधना सांगलें उता कितें आतां पर्यंत केला डिलीट करून सोड साफरो खंय आमी अस्कास जाल्या ड्रग्सां बली जाल्या सोरो पियेल्या गांजा आनी कितें खंय बली जाल्या जेजू परतू दे उस्तून कित्याक म्हणून विचारते रावना तो मोगान
तो दयाळ काकूदार आणि मुखार करी नाका आणि मुखार करी नाका तितले जेजू म्हणटा कित्याक तो तुमचो मोग करते आसा तो तुमचो मोग आसा आमची म्हणली तू तसो म्हणते आसा जेजू ना जेजू म्हणटा आता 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 राईट नाव किते येदोळ पर्यंत केलाय डिलीट कर किते हांव विसरता तुवें विसरोंक जाय आणि मुखार करिनाका जेजूक सांग जेजू आणि मुखार हांव करिना जेजू हांव करिना त्या तरणाटे उतार लागले त्या दोळ्यांत दुकां गळोंक लागली जेजू तितलो म्हजो मोग करता गी जेजू सगळे डिलीट करता गी दुसऱ्या दिसा तो कन्फेशन जालो रिपेंट केले तेणे पश्चाताप केले तरणाट्यानो ह्या वेळार दोळे धांपा क्लोज युअर आयज दोळे धांपा त्या जेजूक सांगा वेळा त्या जेजूक सांगा ते सुम्या काकूत कर म्हजी सुम्या काकूत कर म्हजी काकूत कर जेजू म्हजी हांव तुज्या मोगाचेर पाती येता हर एका तरणाटो स्टानी जेजू तुका स्पर्श करते आसा जोस्वा जेजू तुका स्पर्श करते आसा प्रत्येक मिल्टन जेजू तुका स्पर्श करचो आशेन आसा ह्या वेळार प्रत्येक सिल्विया जेजू तुका मोज चड मोग करते आसा तुज्या दोळ्यांत तुका एक तो बसून करते आसा एक क्लिओफास जेजू तुजो चड मोग करते आसा पाटी पळय नाका जेजूक तुजे काळीज दी जेजूक तुजे काळीज दी सिल्वेस्टर जेजू तुजो मोग करते आसा वेळा स्वीडन जेजू तुजो मोग करते आसा वेळा मोनिका जेजू तुजो मोग करते आसा वेळा जेजू तुजो मोग करते आसा वेळा जेजू तुजो मोग करते आसा वेळा जेजू तुजे लागीं आसा वेळा पवस्तिना जेजू तुजे लागीं आसा वेळा क्लारा जेजू तुजे लागीं आसा वेळा सोड सगळे सोड जेजूच्या मोगान तुझे काळीज आसूं द्या वेळा ते जेजू सांगे वेळा जेजू तुजो मोग करता म्हणून ते जेजू सांगे वेळा जेजूक सांगे वेळा आणि कांयच नाका म्हणजे जेजू तुजो मोग करता जेजू तुझ्या पांय तळ रावता जेजू सगळे तुका दिता जेजू म्हाका कांयच नाका जेजू तुझ्या मोगान म्हजे काळीज लास्ट जेजू जेजू सगळ्या मेंगळू देशच्या हांगासरल्या जणकला तरणाट्याच्या काळजा लास्ट जेजू लास्ट जेजू ह्या वेळार ह्या तरणाट्यानो जणकल्या खातीर ह्या वेळार मागतालो मोगाच्या बाबा आणि बहिणी मोगाच्या भुरग्यानो मोगाच्या तरणाट्यानो हांगासर आसा जेजू त्या संवसारांत तुजे खातीर मेल्लो आसा जाल्यार एकलो मात्र तुझ्या खातीर मरण पवन जीवन जाल्लो आसा जाल्यार एक देव मात्र हांगासर आसा जेजू देखून ह्या संवसारांत तुमी कोणाचें कितेंय आयकतात पण पयले जेजूचें आयकया कित्याक तुमच्या पासत मेल्लो आसा जेजू तुमच्या पासत जीवन जाल्लो जेजू ह्या वेळा तुमचे हात मुखार दवरा धरा कित्याक कीर्तन 22:25 म्हणटा व्हडले सभेंत हांव तुजी स्तुती करता व्हडले सभेंत हांव तुजी स्तुती करता ह्या घडये म्हजो प्रार्थना सोम्या जेजू हांव तुका शरण येता मोगळा जेजू तुज्या गाया वरवीं म्हाका बचाव कर तुज्या गाया वरवीं म्हाका नितळ कर तुज्या गाया वरवीं म्हाका जिवीत दी म्हजे ते दुबाव आसात म्हजे ते पिडा आसा म्हजे ते ना समजणी आसा म्हजे ते भिरांत आसा म्हजे ते आकांत आसा पूण सोम्या तूं म्हजे संगी आसाय देखून हांव तुजेर भरवसता स्तुती दिता तुका स्तुती करता तुजी महिमा करता आराधन करता मोगळा जेजू तू म्हजो मोग करताय म्हजे बळ तू म्हजो दिवो तू म्हाका सदांच राखताय जेजू हांव तुका शरण येता जेजू ह्या संवसाराच्या विविध पिडेंत हांव
विविध कष्टांतावनो विविध दुश्मनातावनो पाड इष्टगतेतावनो वाईट विसवण्यातावनो वाईट संगतातावनो नितळदವರು ಪೈಸುದವರು ರಾಕನಿ ಸಂಭಾಳ ಜೇಸು ಜೇಸು हांव तुका शरण येता जेजू हांव तुका शरण येता जेजू हांव तुका शरण येता म्हज्या आवय बापायक मान दिवन चलोवंक म्हाका शिकय मान दिवन चलोवंक म्हाका शिकय म्हज्या टिचरांक आनी वडिलांक खाल जावंक म्हाका शिकय हेरांनी बऱ्याक सांगतना रागार जायनासतना सस्तिकायेन जिवीत जिवंक तू म्हाका आदार दी हांव कश्टांत आसतना निराशेंत आसतना डिप्रेशनांत आसतना तुझ्या मुखार येवंक तुझ्या नांवा कुलो मारूंक तुका दिमेर पडोवंक आदार दी सोमिया जेजू तुका शरण येता हालेलुया हालेलुया praise Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. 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 Love you, Jesus. Jesus. Power to you, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Jesus. Lord, send your power. Jesus. Tanto fudar. सगळे उभे रावया तरणाट्यानो दोनी हात वयर उबारा सगळे दोनी हात वयर उबारया दोळे आमचे दाबया जण एकले दोळे दाबया दोनी हात वयर उबारया ते जेजू सांगया आमी तुझा मोकरता जेजू तुझ्या पायात आज रावता जेजू तुझ्या ते होतवान जियेता जेजू आज कितल्या लोकांचे जेजू हात लायला कितल्या लोकांचे जेजू बऱ्या पाडला बेला तरणाट्यानो पाटी किती जरा सोडसोड्या वळा जेजू वर्त्या दैवी सांगता तुका बरतलो पारगावात असो जायते ट्राय करता असो तुम्ही जेजू तुमची वाट हुकत्या करतल्या वळा दैवी सांगता ते बरतल्या त्या वळा दैवी करपा तुम्ही जिमीचा देवन येतल्या वळा दैवी सांगता तुका हात लायतल्या वळा जेजू तुझो amor verdade Jesus तुझो amor संगा वेळा तुझ्या पाय तळा रामतलो तुझे वाटेना संतलो तुझे संगी हांव दोनी हात वयर मारून सांगा वेळा त्या जेजूक सांगा वेळा पाटी ससोना सांग तुझ्या पाया तळा तुझे वाटेना संतलो तुझे संगी हांव गायतलो पाटी सरसोना तुझ्या पाया तळा रावतलो
पाटी सरसोना तुझ्या पाया तळा रावतलो तुझे वाटेना सरतलो तुझे संगे हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना तुम्ही म्हणा वडा तळ्यान तुझ्या खुशालपणा ते जेजू सांग तर संतोष समाधान बेसावताळ तुझ्या भितर वतयला सांग संतोषान सांग जेजू पळय जेजू पळय जेजू तो तुका पळयते आसा तो तुका पळयते आसा तू ताका पळय परतून पिडी सांग परतून आनी पिडी मोण्या वळा पाटी सरसोना हांव पाटी हालेलुया जोरान ताळयो पेटून त्या जेजू अर्घ दिया जोरान जोरान आनी जोरान आनी जोरान सगळो दीस ताणें आमकां आपोडला गोड केला पेकयला संतोषान तुम्ही घरा वचूंक जाय संतोषान समाधानान आशीर्वादानी थँक्यू जीसस हालेलुया प्रेज द लॉर्ड निमाणे बेसावाक म्हज्या मोगाचें न्हू थंयच उबे रावा प्रत्येक तरान ह्या जाग बेसांव दितल्या वेळा उपकारी दिसतात जेजू दिमी घालवेचे नाका कितें थंयच उबे रावया ते जेजू सांगा प्रत्येक तरान येद्या वोडा सक्रा मेंता Sacramento, Srastagnaman Garuya, Porvilyatia, Rupabanya, Novioriti, Adarya, Salvor Vecha, Askat Visya, Pavardache, Bordivya, Zache Papa, Kashen Spurta, Ulasani Sutisa, Podvi Maima, Sasna, Sasna, Yekastarya, Arsita, Tukadokan, Chaspirita, Samasami, Ravata. जेजू तुझ्या मुखार येऊन आसा ते जेजू सांगे वेळा तुजो मोग करता जेजू तुझ्याच पांय तळाव रावता जेजू म्हणून काय जेजू सांगे वेळा तुजो मोग करता जेजू मोग करता सांगे वेळा तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता तुजो मोग करता आता आणि सदा तुझ्याच पांय तळा आसतना रावता तुझ्या पांय तळा रावतलो तुझे वाटेन सरतलो तुझे संगे हांव गायतलो हांव पाटी सरसोना हांव पाटी सरसोना Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हज्या मोगाचें फाल्यां विशेष पेकोणीचे आनी सुटकेचे मागणे आसा जावं परत थोडे जाणां भिरांत आसा जाग्यार आतां गेल्या काम पोवता पावना तुमची पॅटिशनां बरोवन घेया आनी प्रत्येक विशेष रितीन फाल्यां सुटकेचे मागणे तरणाट्यानो फाल्यां व्हडा संख्येन तुमच्या इश्टां फ्रेंड्सांक घेवन या
तुमचे स्पेशल पेटिशना खातीर आमी तुमच्या खातीर मागतले हांव अनाउन्समेंटिंग याजक आसतना हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. अशा मगाच्या फाल्यां 8:30 तावन 8:30 सुकान आसतना सांगा एकामेकाक व्हडा संख्यान फाल्यां एकामेकाक घेवन या चेक उडास दवरा ल्हान भुरगीं आसात त्या देखून सांबाळा पयलें मनशांक सोलोंक वचोंक अवकाश करून दिवचो ताचे उपरांत वाहनां सुटचीं जे कोण वाहनां रायल्यांत इल्लो वेळ रावा एक 5 मिनटां गुड्या तावन लोक खाली जाता